फाटल्या म्हयन्यांत मुरगांव बंदर प्राधिकरणान काडिल्ल्या आदेशाचें आनी नेमांचें उल्लंघन मुरगांव प्राधिकरण करता असो आरोप मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान केला. आदेश काडून लेगीत गेट नंबर 9तल्यान कोळशाची येरादारी करतात, त्या खातीर थळाव्या लोकांक ताचो बरोच त्रास जाता. देखून गेट नंबर 9तल्यान कोळशाची येरादारी करप बंद करची अशी शिटकावणी संकल्प आमोणकरान दिल्या. जितलो कार्गो आसा, जितले ट्रान्सपोर्टेशन जातले, ते एमपीटीची ऑर्डर आसा तेंची, ती सगळी गेट नंबर 1नानसून जातली म्हूण. खंयचोच ट्रान्सपोर्टेशन गेट नंबर 9नानसून जावपाना. फक्त गेट नंबर 9नानसून केन्ना ट्रान्सपोर्ट जातलो? जेन्ना थंयसर क्रूज टर्मिनल, जेन्ना बोट येता तेन्ना. फक्त ते बोटीक डिस्टर्बन्स जावंक जायना, पॅसेंजराक त्रास जावंक जाय म्हणून फक्त 9 नंबर. पण आयज खंय तरी एमपीटी मिसयूज करता. It is totally responsibility of the MPT. कितें एमपीटीन टोटल कार्गो जो आसा, तो मागीर कोल ट्रान्सपोर्टेशन जावं, बॉक्सायट जावं, कसलो ट्रान्सपोर्टेशन जो हांगासून चल्ला, पॅलेट्स जावं, मागीर टँकर्स जावं, हे सगळे गेट नंबर 9नानसून वयपाक लागलेले आसा. आयज जी ऑर्डर स्वता एमपीटी काडटा, ती ते फॉलो करना. आयज ट्राफीक कंजेशन जावपाक लागलेलें आसा, थोडो डस्ट पोल्युशन जावपाक लागलेलो आसा. हो मेजरली because सगळे ट्रक गेट नंबर 9नानसून येता आनी तुमकां खबर आसा, आयओसी कडेन थंयसर टर्न घेवपाक मेळना. थंयसर टर्न घेवपाक ट्रकवाल्यांक फुडें वयचें पडटा, रिवर्सान घेवचें पडटा, अशें तीन चारदां करचें पडटा. आनी हे ट्रकवाल्या वांगडा तेंचो क्लिनर सुद्दां आसना, फक्त ड्रायव्हर आसता. थंयसर फाटीं फुडें घेतना पळोवपाक सुद्दां कोण आसना. फाल्यां सकाळी फाटल्यान खंयची गाडी आसा जाल्यार ताका एक्सिडंट जातलो, हो सुद्दां तांकां खबर आसना. सो आयज हे एमपीटी आमचे लोकांक, लोकल लोकांची लायफ डेंजरान घातलेली आसा. आयज एमपीटीन दोन ऑर्डरी काडलेली आसा. MPT has taken the people of Mormugao taluka for granted. आनी हांव एमपीटीक वॉर्न करता, हांव ओगी रावपाना. एमपीटी केले लास्ट टायम तांकां सांगलेलें, लोकांक त्रास जावपाक आमी दिवपाना म्हणून. जे तुमचें ट्रान्सपोर्टेशन आमी कितें केलें, ते म्हणटा आमचो बिझनस. फाल्यां लोक जे आसा ते कामाक, ते अनएम्प्लॉयड जातले जाल्यार, तुमी अनएम्प्लॉयड जातले लोकांचे तुमच्या बिझनसाक लागून. आमच्या लोकांक हांव त्रासान घालूंक शकना. तेजे लागून हांव एमपीटीक सांगपाक सोदता. तांकां काल हांव तेंचे कडेन उलयलेलो आसा आनी तेंचे कडेन अर्जंट मिटींग मागिल्ली आसा, अर्जंट मिटींग आपय म्हणून. आनी जर तेंच्यानी आयच्या दिसा भितर हो जर इश्यू सॉर्ट आवट करना जाल्यार म्हाका दिसता परत आमकां रिपीट करचें पडटलें आनी total transportation from gate number आमी टोटली बंद करून उडयतले. एक गाडी भायर येवपाक दिवपाना. कित्याक म्हाका नाका एवरी टायम लोक म्हणटा, संकल्प वयता, ट्रान्सपोर्टेशन हें करता, स्टॉप करता थंयसर वचोन. बट कित्याक लागून करता आनी कित्याक लागून करचें पडटा म्हाका, तेवूय लोकांनी समजून घेवचें पडटलें.